Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 एक गड़ी बोर पवित्र आत्मा चे ससाय में मागला हम चे दड़े दंपिया हम चे भीतर हमें पवित्र आत्मा भोग्या कल तच्चा गुंडायन प्रशांत पनन पवित्र आत्मो मुझे ते आसा इकडे मागयां त्या पवित्रत्म्या लागीं कितें काळोख म्हणजे जिवीत स्वतंत्र भरून आसा म्हज्या आत्म्यान म्हज्या जिवितांत जाल्ल्या कोडू गडीतांचो अनुभव म्हज्या मोतीन तश्यो कंती आनी बेजारायो खंयसर गे म्हज्या जिवितांत जाल्ल्या कोडू अनुभवाचे ते गाय त्या काळजाच्या गुंडांत कोणा लागीं म्हाका आसलीं दुखाचीं बेजाराचीं भोगणां जें देवाचें उतर म्हाका आयकूंक आडखळ करतात पवित्रत्म्याक समर्पया सक्तीवन पवित्रत्मो हर एक काळो गावंडावन सो पवित्रत्मो म्हज्या काळजांतले अरये गाय ते गूण कर सपवित्रत्मो ह्या घडये म्हाका स्पर्श करून दी आयच्छन देवाचें उतर बळाधीक रितीन म्हज्या काळजांत रोंबोंक पाळां रोंबोंक त्या दैवीक आम्र त्या उदकाच्या उतराच्या सक्तीन हांवें भरोंक खंयसर पातकाची मुळां ती रमन केल्ली आसात उमटून काडूंक हो पवित्रत्म म्हाका सखत दिवन दी कोरिंत घरां बरयल्लें पयलें पत्र देवाचें उतर अशें सांगता अध्याय एक वाक्य 18-25 पर्यान नासाक वर्तले वाटेन सलतल्यांक कुर्सासो संदेश एक पिशेपण म्हूण दिसता पूण बाचावेक वर्तले वाटेन सलतल्यांक आमकां तो एक संदेश देवाच्या समर्थेची रुजवात पवित्र पुस्तकी अशें बरोवन आसा जाणाऱ्यांची जाणवाय हांव नास करतलो आनी बुद्धवंतांची बुद्धवंतकाय हांव व्यर्थ करचो ना बुद्धवंताची बुद्धवंतकाय हांव व्यर्थ करतलो बुद्धवंत आतां खंय आसात शास्त्री खंय पावल्यात वाद विवाद करतले ह्या आमच्या काळाचे विद्वांस खंय गेल्यात ह्या संवसाराची जाणवाय देवान पिशेपण म्हूण कर सोडल्या न्हय देवान आपल्या जाणवायान थारायलेले प्रमाणे संवसार आपलेच जाणवायान देवाची वळख दवरूंक शकना जालो देखून आमच्या संदेशाच्या पिसाय मुखांत्र सतमंतल्यांनी तारण जोडूंक देवाची खुशी जाली वय जुदेव कोणा मागतात ग्रेकी जाणवाय सोदतात पूण आमी कुर्सायलेल्या क्रिस्ताक परगटता पूण आमी कुर्सायलेल्या क्रिस्ताक परगटता जुदेवांक तो एक आडखळ आनी हेर जातीच्यांक तो एक पिशेपण पूण कित्याक जें कितें देवाची पिसाय म्हूण दिसता तें मनशाच्या जाणवाय प्रास उत्तीम आनी जें कितें देवाची अस्कत काय म्हूण दिसता तें मनशाच्या बळा प्रास बळिश्ट देवाचें उतर हें Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord.
Hallelujah. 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 Baba Boyinino. Deva Chimuta relation Borankarna Amcha Jibitantani Alkaria. Angas Saraselaun Chinta, Sakadi Budwantusu. Kuni Ami Budwantai Monwap Pataungi. Amka Kastinigi, Sakadani Ami Chinchasa, Am Budwantubanan. Eka Firgajin Tamasulam Baba Bainino. Aung garbesmen tak gillo. Ani garbesmen tak gillo balare. Abe sir zaunu pili alterichir dist galchi. Altar kushia sagi munun. Mulante, mulareka garante. Altar buriasa, boreasa garasa. Altari killi, busha sir pramukata dila mulare. Thus earth. त्या गरांत देवाक जागो आसामुन अर्थ थोडे पोटी आमच्या गरांनी अल्तारी पळया त्यो कईंगी कुशी नसतात मुखार उडली टीवी असता अल्तार कई सोदल्यार कई ते घेन बगलाच्या कुशीक असता हांवें सांगचे अल्तार कुशी जी काढा ती हांगा मोदे बसया म्हणून फादर ती टीवी आसा आनी टीवी असले कडेन अल्तार समाज जाता गी म्हणून तर टीवी काढाने तरंगा बसया म्हणजे टीवी बऱ्या जाग्यार दवरल्या ती इशीन तिशीन करते टीवी हांवें सांगले टीवी असल्या वयर अल्तार दवरा वयर अल्तार पयली मागीर ताजे सकयल टीवी तशी म्हणजे अल्तारी पळयताना म्हणले टीवीर दिले कंट्रोल मेळून दी म्हणून कितेंही जावं दी पूण ह्या एका घरा हांवें सांगले अल्तार कईंग एका खुशी नसली हांवें हांव सांगले अळे येदी उडली टीवी दवरल्या तुम्ही हांगा मुखार बरो एक कुरीस हाडा ओडलो हांगासर तुमची टी व्ही कशी ओडली आसा हाका तिके ओडटी कुरीस इल्लो ल्हान न्ही तिके ओडलो कुरीस हाडा आनी बरो कर्न ह्या टी व्हीच्या वयर बरो कर्न दवरा म्हण हांवें सांगलें तांकां त्या घरसो यजमानी म्हणा लागलो म्हाका तमाशे कर्न पद तुमी डोनेट केल्यार हांव आण घालता म्हणा लागलो हांवें सांगलें ओके नो प्रोब्लम हांव दितां कितलेय पयशे पडून दी तूं हाड हांव तुका दिता दिता म्हणलें सांगलें घाल म्हणलें कांय कश्ट नातले देवान दराळ दिल्लें आसलें जाल्यार गेलें एक वर्स गेलें कांय बदलावण जावं ना आल्तार थंय सुरली आमी रगतालो कुरीस केदार येतालें हांव पयशे दिवंक रेडी आसलो केदो ओडलाडल्या रे ओडणी म्हणून येवं ना पूण बाबा विनी न्हू सुमार एक देड वर्स उतारलां देड वर्स पावणे दोन वर्सां कितें देड वर्स आठ म्हयने कितें जाता आसतना एक दीस म्हाका फोन आयलें फादर तुमी आसात गी इगर्जेंत आहात गी म्हणून वय हांव आसा म्हणलें इगडी तुमकां मेळोंक येवंक आसा फादर कितें कितें गरज आसा की ये या हांव हांव आसा म्हणलें ये या कितें गरज मेल्लें मागणें करचें फादर म्हणून आनी हांव रावलो घर थंय इल्लो वेळान सुमार एक मुक्काल घंट्यान आयलें कार आयलें कार येवन मुखार रावता आसतना तोच मनीस फादर हांव आयलां तुमचे सरशीन दोन संगती खातीर पयलें हांव सूख मागोवंक आयलां म्हणा लागलो सूख मागोवंक आयलां तुमचे कडेन दुसरें फादर म्हजे वयर एक मागणें करा हांव ओस्पत्रेक वेतस आसा म्हाका प्रोस्टेट कॅन्सर स्टेज सेकेंड स्टेज उतरल्या थर्ड स्टेजीक पावतेस आसा म्हजे बसत मागा म्हणून हांवें सांगलें म्हाका कांय बेजार ना हांवें मातशें बोक्सूंक वसूं तुका बोक्षिता कांय भियेनाका धैरान वसूं बरें मागणें केलें मागणें करून उपरांत अस्पत्रक गेलो सुमार दीस अस्पत्रांत आसुल्लो एडमीट जावन पूण वेळ उतरुल्लो पिडायिल्ली मुखार गेल्ली मागीर
ಆಸ್ಪತ್ರೆ ದಸ್ತಾನೆ ಮಾರ್ಪಟ್ಟಿ ಮಗತ ನ್ಯಾಪು ಇಲ್ಲ ಕುಮ್ಗಾರ ಹಣ್ಣು ಪತ್ತು ಮಿಂಚಯ ಅವನ ಲಗ್ಲೋ ತು ಮಿಂಚಯ ಕುಮ್ಗಾರ ಹಣ್ಣು ಕುಮ್ಗಾರ ಬೆಲೋ ಮಗ್ನಗೆಲೆ ದೇಶ ಹೊಂದಿ ದೇವಂತ ಕಾಪು ಇಲೋ ಇಲ್ಲ ತೆಂಪನ ತುಜಿ ಪಿಡಾ ಸಡು ಉತ್ತೋರಿಲ್ಲಿ ಅನಿ ಯಾವೆಲ್ಲ ಅರ್ಮುಣ ಲಗ್ಲೋ ಪದರ್ ಅವೆ ತ್ಯಾದಿಸ್ತಾಮ ಶಿಕಲೆ ತುಮ್ಕ ಕುರ್ಸಾ ವಿಷಾನ್ ಪುನಾಜ್ ತ್ಯಾ ಕುರ್ಸಾಚೆ ಬೋಳಿತ್ಲೆ ಅಸ ಮುಂದೆ ಮಗ ಅವನೇ ನಾಸುಲ್ಲೋ ಅವ್ನು ಬಕ್ಸಾನೆ ಮಗ ತಾನ ತೊತ್ತು ಕುರಿಸ್ ಅತಂದರ್ ನಾವು ಮುಜ ಪ್ರಾಣ ಕರ್ತಮ್ನ ಲಗ್ಲೋ ಪ್ರೈಸ್ ದ ಲಾರ್ಡ್ ಪ್ರೈಸ್ ದ ಲಾರ್ಡ್ ಹಾಲೆಲೂಯ್ಯ ಹಾಲೆಲೂಯ್ಯ ಬಾಬಾ ಬೈ ನೀನು ಕುರಿಸ್ ಪಿಶೆಪೋಣ ಸಬಾರ್ ಪೋಟಿ ಸಂಸಾರ ಜೀವಿ ತಾಂತ ಸಲಾಮ್ ಕಾ ಕುರಿಸ್ ಪಿಶೆಪೋಣ ಯಾ ಸಂಸಾರ ಅಂತ ಪೈಸೆ ಆಸ್ತ ಗ್ರೇಸ್ತ ಕೈ ದಂದಿರುವೆ ದೇವಾಂದಿರ್ಲೆ ದರಾಳಸ್ತ ನಾಮಕ ತುಡಿಪುಟಿ ಕೇವಲ ತೋ ಓಂಕಾಳೆಲ್ಲ ಕುರಿಸ್ ಮಾತ್ನಿ ಅಮಕ ಜೀವಿತಾನ್ ದೇವಾನ್ ದಿವಚೆ ಕಷ್ಟ ದೇವಾನ್ ದಿವಚಿ ಪೀಡಾ ದೇವಾನಮಚಿ ಕರಿಚಿ ಪರೀಕ್ಷಾ ದೇವಾನಮಕ ದಿವಚಿ ಸೊಲವಣಿ ಹೆ ಸಕ್ಕಡ ತುಡಿಪುಟಿ ಅಮಕ ಕಷ್ಟ ಜಾತಾ ಕಷ್ಟ ಜಾತಾ ಪಿಶೆಪಣ ಜಾತಾ ಅಮಕಾ ತೆ ಸುಸೂಂಗ ನಾಕಾ ತೊಡೆ ಪೊಟ್ಟಿ ಪಣ ಆಮಿ ನೇಣ ಹಾಂ ದೇವ್ ಎಸ್ ರೀತಿಯನ್ ಅಮಕಾ ಕಿತೆಂಗೆ ಬೋರೆ ಕರ್ತಾ ಆಮ್ಜ ಜೀವಿತಾಂತ ಆಮಿ ಚಿಂಚೆ ತಸಲೆ ಆಮ್ಚ ಆಸ್ತ ಬುದ್ಧಿಕ ಪೈಸೆ ದಂದಿರ್ವೆ ಮುಜೆ ನಾವು ಮುಸ ಗೌರವ ಮುಜೆ ಒಡ್ಪೋಣ ಮುಜೆ ಏ ಅಚೌರ್ನಿ ಸಡ್ ಬಾಬಾ ಬೈನಿ ಬಳಾದಿಕ ತೊ ಕುರಿಸ್ ಜೋ ದೊಕುರಿಸ್ ದೇವ ಅಮಕ ದಿತ ಆಮ್ ಜಿನಿಯನ್ ಭೋಗಂಕ ತೊಡೆ ಬುಟ್ಟಿ ಆಮ್ಚಿ ಪರೀಕ್ಷಾ ಕರ್ತಾ ತೊಡೆ ಬುಟ್ಟಿ ಅಮಕ ಮಸ್ತ್ ಕಷ್ಟಿತಾದ ಯಾವ ವೇಳಾರ ಬಾಬಾ ಬೈನಿ ಅಮಕ ಕುರಿಸ್ ಮಾತ್ರ ಬಚಾವ್ ಕರೋ ಸಕ್ತಾ ಪ್ರೈಸ್ ದ ಲಾರ್ಡ್ ಪ್ರೈಸ್ ದ ಲಾರ್ಡ್ ಹಾಲೆಲೂಯ್ಯ ಹಾಲೆಲೂಯ್ಯ ಕುರಿಸ್ ಆಮ್ ಜೀವಿತಾಂತ ಅಮಕ ಎಕ್ ಬಾಳ್ ದೇಖೋ ನಮ್ಮ ಜೀವಿತಾಂತ ಸೌಮ್ಯಾಚ್ಯಾ ಬಾಳಾಸೋ ಸಂಕೇತ ಜಾವನ್ ಅಸಾ ತೋ ಕುರಿಸ್ ಆಮಿ ಆಮ್ಯಾ ಘರಾನಿ ದೋವರ್ತಾವ ತೋಸು ಕುರಿಸ್ ಆಮ್ಯಾ ಘರ ಮುಖಾರ ಕೈಸರ್ ಜಾಗ್ಯಾನಿ ಉಭಾರ್ತಾವ ತೋಸು ಕುರಿಸ್ ಆಮ್ಯಾ ಇಗರ್ಜನ್ ಪಹಿಲ್ನೇ ಸ್ಥಾನ ಘೇತಾ ಕಿದ್ಯಾಗ ಆಮ್ಸೋ ದೇವು ಕುರ್ಸಾರ್ ಮೊರೋನು ಆಮ್ಕ ಬಾಳ್ ದಿಲ್ಲೋ ದೇವು ಪ್ರೈಸ್ ದ ಲಾರ್ಡ್ ಪ್ರೈಸ್ ದ ಲಾರ್ಡ್ ಹಾಲೆಲೂಯ್ಯ ಹಾಲೆಲೂಯ್ಯ ಜೇಸುಕು ಯಾ ಸಂಸಾರ ಅಂತ ಕುರ್ಸಾರ್ ಮುರ್ಚಿ ಗರ್ ನಾತಲ್ಲಿ ತಗ ಒಡ್ಲಿ ಒಡ್ಲಿ ಅಜ ಅಪ್ಪಾಂಗ ಕರ್ನ ತಾನೆ ತಜ ಜೀವಿತಾಂತ ಸಂಸಾರಿ ಮಹಿಮೇನ್ ಸಗ್ಳೆ ಕರಿಯತೆ ಅಸಲೆ ಪಣ ದೇವಾನ್ ವಿಸುನ್ ಕಡ್ಲಿ ವಾಟ್ ವೆಗ್ಳಿ ಕಿದ್ಯಾಗ ಯಾ ಕುರ್ಸಾಂದ ಏಕ ಗೂಡು ಅರ್ತ ಅಟ ಪುನಸಾ ಅನಿ ತೋ ಮನುಷ್ಯಾನ್ ಸಮಜಲ್ಲ್ಯಾ ವೇಳಾರ ಮಾತ್ರ ಬಾಬಾ ಬೈನಿ ತುಜಾನಿ ಮುಜ ಜೀವಿತಾಂತ ಅಮಕ ಮೆಳ್ಚೆ ತೆ ಕುರಿಸ್ ಆಮಿ ವೆಂಗೋಂಕು ಅನಿ ತೆ ಕುರಿಸ್ ಭಾವೋಂಕು ಅನಿ ತ ಜೀವಿತ ಚ ಕುರ್ಸಾಚೆ ರೂಮ್ ಕಾಳೋಂಕು ಮಕಾನಿ ತುಕಾಯ ಬೋಳ್ ಮೆಳ್ತಾ ಮಕಾನಿ ತುಕಾಯ ಬೋಳ್ ಮೆಳ್ತಾ ಕುರಿಸ್ ಬಳಾದಿಕ ಕುರಿಸ್ ಸೊಡುವಣೆ ಸುಗುರ್ತು ಸೊಡುವಣೆ ಸುಗುರ್ತು ಕುರಿಸ್ ದೇವ ಅನಿ ಮುನ್ಷಾ ಮೊದ್ಲೋ ಏಕ್ ಸಂಬಂಧ ಸೊ ಸಂಕೇತ ಕುರಿಸ್ ದೇವಾಚ ಕುರ್ಪೆಚೆ ಹತೇರ್ ದೇಖೋನ್ ಯಾ ಕುರ್ಸು ಅರ್ಥ ಆಮಿ ಸಮಜೂನ್ ಕಾಣಿ ಪ್ರಯತ್ನ ಕರ್ಯಾ ಬಾಬಾ ಭೈನೇನೋ ಸಕ್ಕಡಂಚಾ ಘರ ಆಮ್ಚಾ ಘರ ಕುರಿಸ್ ಅಸಾ ಕಿತ್ಲೆ ಕುಡ್ಕೆ ಆಸಾತ್ ಕುರ್ಸಾಕ ಕಿತ್ಲೆ ದೋನ್ ಕುಡ್ಕೆ ಏಕ ಊಬೋ ಅನಿ ಏಕ ಆಡುವೋ ಸಬಾರ್ ಜನ ಸಬಾರ್ ಅರ್ಥ ದಿತಾತ್ ಯಾ ದೋನ್ ಕುಡ್ಕ್ಯಾಂಗ ಅನಿ ಆಜಿ ಆಮಿ ತಸೋ ಅರ್ಥ ಸಮದೋನ್ ಕಾಣಿಗೆ ಪ್ರಯತ್ನ ಕರಿಯಾ ಏಕ ಕುಡ್ಕೋ ಊಬೋ ಅಕ ಮಂಟ ವರ್ಟಿಕಲ್
vertical. Kine o vertical gurto? Deva ani munshamode jizun amka ya kursa maripat ye kvot ailen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Dev ani munis. Dev ani munshamode ek antar gund antar. Ani Jesu Christan vo antar amche modlo aplya kursa urving kan vudilo. Devache utar ami vasong prayatan kariyam. Zo vanso vanjel tumcha lagi vanjel aslar kada. Zo vanso vanjel adhyay 3 vakya 16 tan 17 देवान संसार असो असोई मोक केलोगी ताने आपला एकल्यास पुताक ओपून दिलो देवान संसार असो इतलो मोक केलो आपल्या पुताक ओपून दिलो कित्या खातीर ताने सत मानतेल्या कोणासो नाश जायना जाऊंचाक या संसारांत पातका वरवी कोडेपणा वरवी या संसारांत वाईटा वरवी नाश जातेले सबार सात त्या दिकून देवान मनशाक रसुल्लो नाश जाऊंचाक न्हय बगार हरियेका मनशान आमी बचाव जाऊंच्या खातीर या खातीर मागीर मुखार ताका सस्नीक जिवीत मेळच्याक ताका सस्नीक जिवीत मेळच्या खातीर प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया बाबा भुईनीनो या संसारांत हर एकला तुका आनी म्हाका जिवीत दोडच्या खातीर देवान आपयला मरोंक न्हय कुडीन आमी मरता न्ही सकड मरता आमी कोणी हाडावंक जायना मरच्या वेळार कोणेय आमकां कांय करूंक जायना आतां हांव सकाळीं हांगा टॉक दिवंक भायर सरतलो मात्र भायर सरता आसतना म्हाका एक फोन आयलें फादर आमचो म्हजो ती एकले वाड्याची गुरकान ती म्हणा लागले म्हजो मांव देवा दिंचलो फादर म्हणून आज सकाळीं कालें जालें न्हिदिल्ले कडेन थंयच फादर हार्ट अटॅक जाला 65 वर्सांचो म्हज्या अर्णे 5 वर्सां ओड तितलोच आजच सकाळीं संवसारांत आमी केदळां म्हजी आनी तुमची टिकेट केदळां येता आमकां कोण ना गोत्त ना न्ही गे आमी आज आसा हांव जिवंत आसा हांव ह्या दैवीका कोलतीच्या रेतीर मंदिरांत आसा हांव बऱ्या शबितान आयलें हांव भविश्या दनपारा शबितान पाटी येता कोण ना पूण आमचो दीस केदळां येता कांतार म्हणटा खंयच्या दिसा हांव मरण पावतलो खंयच्या दिसा हांव ताका गोत्त ना आमकां कोण ना गोत्त ना खंयच्या आय दिसा खंयच्या आय घडये येवंक पुरो पिडा सजे पिडा पियात म्हण सांग हुशार आसूंक पुरो सकड अल हॅल्थी कांय पूण देवाची खुशी आमी केदळ कोणी नेणा भाव भयणीनो पूण देवान आमकां रचलां ह्या संवसारांत हांगासर शाश्वत जिवच्याक न्ही हें आमकां टॅम्पररी टॅम्पररी कित्याक म्हणल्यार एक जड कशें पळया आमी धरणेर लायता फळ दिवचें फळ दिवन मागीर तें जड उरना पूण त्या जडान दिलें फळ तें मल्टिप्लाय जाता 100 वांट्यांनी वृद्धी जाता तें त्या खातीर तें लायिल्लें थंय धरणेचो हीट काण आपूण पुश्टी जावन थंय जर घट्ट उरत म्हणल्या खातीर कोणी जड लायना तसो फळ दिजे फळ दिवन ती एक दीस मागीर फळ दिल्या उपरांत त्या जडाक कातरता म्हूण गोत्त आसा पूण ताणें फळ दिवचें म्हणल्या खातीर म्हळ्यार हें फळ उरचें तसलें जिबी दिवचें फळ म्हळ्यार 100 वांट्यांनी येतय फळ वृद्धी जाय जय आनी त्या खातीर बाबा भयणी देवान तुका आनी म्हाका ह्या संवसारांतांतल्यान याद ते खातीर उडास दवरया जिवीत आमकां मेळच्या खातीर ह्या संवसारांत आमी हांगा टिकोवन रावच्या खातीर न्हय हांगा रावल्यार आमकां तें जिवीत मेळना मेळटा ना आमकां मेळचें हांगासर काली इल्लें मात्र न्ही गे तुवें संवसारांत कितले पयशे करून दवरल्या रे कितलें धंदेर मागीर करून दवरल्या रे कितलें आस्तबदी करून दवरल्या रे केदो व्हडलो बंगलो बांदल्या रे तुका मेळचें काली तें सिमिस्तींतलो एक इतलोसो जागो मात्र ताच्या वयर कांय मेळटाय तुका कांय मेळना तीं तुका मेळना तुजी काल तुजी हाडां आनी प्रकुंभ जावन ती वेतात मागीर
तीं तुका मेळना. मागीर इल्ल्या वर्सान तीं पोंड बांदल्यार कांय तो दुयिल्लो पळय येताना आनी एकलो त्या पोंडान न्हिदता. मागीर तूं न्हिदले कडेन तुजीं हाडां आनी प्रकुंभ जाल्लीं काडतात आनी आनी एकल्याक दवरतात. तो इल्लो तेम न्हिदता, मागीर ताजी हाडां कुंभ जाताना मागीर आनी एकल्याक थंय न्हिदो मेळटा. तुका थंय येश अशेंच मेळना त्या पोंडान. ते येदेशा पोंडान पयलें एकत पोंडा आतां पान जाणा म्हणून चान्स आखिनी. देखून थंय सरी तुका शाश्वत ना भाव भयणी. तुका आसा थंय सर जिवीत सोम्यान त्या संवसारान थंय सर आमी येता. हांव देखून जिवीत मेळच्या खातीर मुखलें वाक्य मेळकूया. मुखलें वाक्य कित्याक देवान आपल्या पुताक संसाराक दडलो. देवान आपल्या पुताक संसाराक दडलो. संसाराची नीत करच्याक न्हय. तुवें कितें ह्या संवसारा बरें केलें तुजे लेख दवर न्हू थंयसर करतीन तर लेख दवर तशें पुरांक तुजे रेजिस्टर मेनटेन करच्याक न्हय. देवा कडेन रेजिस्टर ना थंय मुखार बगार ताचे मरी पात संसाराची सडवण जावच्याक. ताचे मरी पात संसाराची सडवण जावच्याक. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. या संसारांत बाबा भयणी पातका वरवीं तुका बांदून गेल्ले ते कट ते सोडोंको. ह्या संवसारान तुका पातका उरवी हांगासर पूर्ण दवरले तुका वुस्तून तुका जीव करोंको. ह्या संवसारान तुजें पर्मनंट कित्याक तुजें एटॅचमेंट तुजें कितें हांगासर लब्ध उणें आसात हें म्हजें हांव हें म्हणलें म्हण मनीस तूं चिंताय आनी हांगा संवसार ताका लोबोन ते रंबोन रावलाय. ह्या संवसारी चिकलाच्या उबेरान तूं बुडोन आसाय. बाबा भयणी तुजो देव कितें करता हांगासर तुवें रावूं कशी उरिना. बगार तुवें जिवी जोडच्या खातीर ह्या संवसारान ताणें धाडला. देखून तो उबो गुर्त कुर्साचो देव मनशा मदे आयला. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. देव मनशा मदे आयला मनशांक बाचाव करचे खातीर सोडवण जावच्या खातीर. ह्या संवसारांत आमी सोडवण जोडच्या खातीर देव आयला. रोमागरां बरयल्लें पत्र अध्याय एक वाक्य वीस आनी एक तावन तीन वीस आनी तीन म्हणसर कितें म्हण सांगता आयकय. 1:21-23 रोमन्स. कित्याक संसार रचलेल्या लगैत देवाचे अदृश्य गूण म्हणजे ताची स्वस्निक पदवी आनी देवपण ताणें रचलेल्या मनशांनी मनशाच्या गिन्यानाच्या दोळ्यांक दिश्टी पडतात. दिश्टी पडटा. तूं आसाय पळोवन आसाय भावा भयणी ह्या संवसारांत तुवें केल्लें ह्या पळोवन आसाय तूं अनुभव करून आसाय. तुज्या घराच्यार माड आसा तांतलो एक माड तुजे वरवीं तुजे वरवीं सृश्टी करूंक जायत गी. ह्या संवसारांत तुजो सुजीव तुका सृश्टी करूंक जायत गी. तुजें एक सेल तुका क्रिएट करूंक जायत गी. एक तुजो जीव मरच्या घडये तुका एक तुजो जीव बाचाव करचे खातीर तुज्या रक्त जे कण कितें ब्लड कॅन्सरान एफेक्ट जातले ते तुका समो करूंक जायना. देवाची जाणवाय तुका दाखोवन दिता. ह्या संवसारान हे सगळें चलता बाबा भयणी देवाच्या महिमेन आनी काकुळतीन. तूं आनी हांव मनीस आमी कांय करूंक शकना प्रे बाबा भयणीन कांय करूंक शकना. पूण सगळें देवाची महिमा आटपता. मनशाचे गिन्यानांतल्यान मनीस समजता हे म्हजें हांव हांवें केल्लें हांव चलयता मागीर आय आय म्हणून मर्तीक अंकारान गर्वान भरलेल्या मनशान एक कडेन चिंतल्या पुरो. बाबा भयणी हे म्हजे वरवीं कांय चलना. तुजो जीव पुक्क जाताना तुका कांय करूंक जायना. झिरो पावर तुजो. हाय वोल्टेजी ना लो वोल्टेजी ना ते असो झिरो पावर कांय करूंक जायना. हेल्पलेस हे मनशान समजचें. गिन्यानान देवान आमकां दिल्या त्या गिन्यानाच्या उजवाड्यान समजचें ह्या संवसारान म्हजें कांय जालां ना. बगार मुखार देवाक ते वळखताले जाल्यारय तो देव म्हूण ताका फावो तो मान दिवंक वा अर्घां दिवंक तांणी इनकार केले. मनीस पळया ह्या संवसारान तुका गोत्त आसा. तुजे उरवें कांय करूंक जायना. तुका गोत्त आसा तुजो जीव तुका बाचाव करून जायना. तुका गोत्त आसा भाव बी न्ही मायच्या पोटान जावन तूं जल्म ह्या संवसारान जल्म येताना तुज्या आंगार एक कुडको वस्तू नातिल्ले. ह्या संवसारान तुज्या मुठींत धरन आरटी कितेंय संवसारी वस्तू आरटीसी पयशे आस्तपदीक नोटांच्यो हाडट्यो भांगार शिंगार त्यो हाडण्यो न्हय. तुज्या हातान कालीत आसलें सकड
इतले काय गोत्त आसा तुका. हे सगळें ह्या संवसारांत आयल्या उपरांत देवान तुका दिल्लें, मागीर देवाक तूं वळखो फाटीं करताय, देवाक तूं वळखो फाटीं करताय. तुजो अहंकार आनी गर्व तुज्या मुखार बेता. देवाची गर्द नासतना हांव जियेता म्हूण तूं चिंताय, अहंकारा पडलाय, गर्वा पडलाय, सगळें हांव म्हूण चिंताय. तुज्या आत्म्यांत काळोख आसा, बंदडेंत आसाय तूं, बंदडेंत आसाय, सैतानाच्या बंदडेंत पडलाय तूं. खंय आसा तुजें जिवीत? असल्या काळोखान जियेताय. मुखार कितें सांगता? तशें जाल्ल्यान सर तांचे चिंता व्यर्थ जाले आनी तांच्यो दाड्यो मोती अंधकारान भरल्यो. असो तुज्यो तांच्यो दाड्यो मोती अंधकारान भरल्यो, व्यर्थ जाले. मुखार आपुणून सुबुद्वंत म्हणून लेखताले ते निजा की पिशे जावंक पावले, पिशे जावंक पावले. ह्या संवसारांत आपूण बुद्वंत बुद्वंत तुका गुत्त ना तंत व्हडलो पिसो म्हणून संवसारांत तूं तुकाच समजूंक शकनातलो. तूं एक मनीस केवल विस्वास, हें हार्ट तुजें आसा आतां, हे घडी रावत तेजें हार्ट बीट रावता जाल्यार तूं युजलेस. 24 hours तुका दवरूंक जायना ह्या संवसारांत. कांय आतां व्हरून दी, पयलीं हात आयिल्लें दवरता, व्हरून फ्रिजान दवरता, मोर्चर हें दवरलें 4 days राखयत, मागीर कितले दीस दवरीत, थोडे दीस दवरीत, युजलेस. कांय तुका कांय करून जायना तुजे उरबी. आनी तूं चिंताय हांव सकड म्हणून. भावा भयणी चिंतया आमी, कसल्या बंदड्यांत आसूं पुरो आमी थोडी फावटी. ह्या संवसारांत आमी मनीस यात्रेतीन रोमागारां बरयल्लें पत्रे सांग पावलून रोमागारांक जग दिल्ली जागोवणी. आज ह्या रोमागारांच्या जाग्यार बोश आव्हानी तूं आसा ह्या संवसारांत. कित्याक आज मनीस त्या रितीन चलता ह्या संवसारांत. आज मनीस देवाक मनशा देवाची गर्द म्हूण दिसना. आज मनशाक मागण्याची गर्द म्हूण दिसना. मागण्याची गर्द केदाळ्या म्हळ्यार आस्पत्रांत एडमीट जाताना डॉक्टर सांगता, वी आय एम हेल्पलेस, आय वट नो नो आय कान डू एनीथींग, यू ट्राय रिक्वेस्ट फॉर प्रेयर म्हण. त्या दळा मागण्या फोनां येतात, फादर आमचे पसत मागा, सिस्टर आमचे पसत मागा, ब्रदर आमचे पसत मागा. आमकां सगळें त्या वेळार देवाची गर्ज, ते तुमच्यार आमकां देवाची गरज ना. म्हजे पयशे आस्त बदी आनी आनी म्हजे मुजी बुद्दून कांय म्हजी जाणवाय हांव पुरो. आय कॅन डू एनीथींग. बंदड ह्या संवसारांत असल्या बंदडेंत आसा हांव, भाव भयण काळोखांत आसा आमी. रोमागार मात न्ही, आधुनीक संवसार आयच्या ह्या संवसारांत आमी जैती जाणा असल्या बंदडेन सांपडल्यांव. आनी आमकां ह्या खातीर आमकां बाचाव करच्या खातीर आमचो देव ह्या संवसारांत येता. सर्गार तो सकतो म्हूण संवसारी देंवता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, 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 हालेलुया. ह्या खातीर बाबा भयणी तो उबो कडको. आतां येवेन पाताळ केलें, सैतानान तो नाडलें तांकां. उत्पत्ती ग्रंथ अध्याय वाक्य अध्याय 3:1 आमी पळयता, देवान मंत्र आसलेलो सोबीत सुंदर मनीस त्या भुमी भुंयकुटांत आसलो. देवान ताका सकड दिल्लें, पूण ह्या मनशाक देवाच्या वर्णी आपूण बुद्दूमत म्हूण चिंतलें. आनी ताणें देवसाराचे सैतानाचे उतार आयकून पाताळ कादरलें. आनी यंत हांवें तुमी आतांचे आदाम आनी येव करनासा संवसारान. बरें आनी खंय वायट खंयचें देवान तुका आनी म्हाका जायती समजुनी दिल्या. खंयचें खरीचें खंयचें करूंक नजो, खंयचें आमकां पाड करता, खंयचें बरें करता, इतली जाणवाय देवाच्या उतरां मारिपात देवान तुका दिल्या. आनी आमी तें निग्लेक्ट करनासा. आमी आनी की आमच्या संवसारांत आसा, आमकां बाचा बी गरज आसा. देखून देव ह्या संवसारी आपल्या पुताक धरता. जुवांसो वांजेल अध्याय 6:38-40 कितें सांगता आयकोव्या. जेजू जुवांसो वांजेल अध्याय 6:38-40. पुताक दखतल्या
आणि सत मानतेल्या प्रति एकल्याक सस्निक जीवित मेळा जाई. भूताक देखतेल्या आणि सत मानतेल्या प्रति एकला सस्निक जीवित मेळा जाई. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. या संसारी देवान आपल्या पुताक दडलो, कुर्सार तांकां मोरोंक दिलो, त्या कुर्सार उमकाळच्या सोम्याचेर हर एकल्यान दिश्ट घाली जे पोरण्या सोल्यांत इज्रायल परजा इजिप्तांत बायस सरिल्ली अरण्यांत विकाळ स्वरूप सापले. कित्याक अंकारा पडले, ते अंकारा पडले. आनी ह्या वेळार देवान तांच्या पातका खातीर शिक्षा जावन विकाळ स्वरूप धाडले आनी सबार्दन मेले. ह्या वेळार तांणी देवाक बोब मारले, देवा आमकां बचाव कर. कितें सांगलें मोइजेन? एक पितोळीचो स्वरूप कर आनी तो उबार आनी ताचेर दिश्ट गेल्ले बचाव जातले. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. बाबा भयणी, नव्या सोल्ल्यांत देवान पितोळेच्या सरपाच्या जाग्यार आपल्या पुताक उबारलो, त्या कुर्साचेर आपल्या पुताक उबारलो. कित्याक ह्या संवसारांत मनीस पातकाच्या खोंडांत आसुल्लो, विकाळ पातकाच्या विकाळ पाताक म्हणल्यार विकाळ सरपाची कोंस, आनी त्या विकान जायतो लोक ह्या संवसारांत मरता. पातकाची कोंस विकाळ आनी ह्या विकाळ सरपान जिवेश मारचें पळोवंक तांकां नातलो देव बाबा भयणी आपल्या पुताक त्या कुर्साचेर उबारता. कित्याक तुवें आनी हांवें अरियेकल्यांनी त्या कुर्साचेर दिश्ट केले जाय आनी ताका पळोवन बचाव जाय जाय. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. देखून पुता सत मानतल्यान ताचे दिश्ट गेल्ले अरेकल्यान बचाव जाय जाय. देवाची खुशी मुखार. हिस्स म्हज्या बापाची खुशी, हांवें तांकां निमाण्या दिसा जिवंत उठयतलो. हांवें ताका निमाण्या दिसा जिवंत उठयतलो. तर बाबा भयणी, तुका पुरुल्ल्या त्या पोंडांत तुजें जिवन शाश्वत न्हय. ह्या संवसारांत तुजें जिवन हांगासर शाश्वत न्हय. देव तुका उठयतलो, तो आमचो जागो, तें आमचें जिवीत. हें ह्या खातीर आमी आसा, हें आमचें घर न्हय. आमी ट्रॅव्हलर्स, पयणारी. मुखार आपूण सर्गिंतावन देवलेलो उंडो म्हूण ताणें सांगलें. आपूण सर्गिंतावन देवलेलो उंडो म्हूण ताणें सांगलें. जुदेव जेजूक पुरपुरोंक लागले, पुरपुरोंक लागले. ते म्हणाले, हो जूज जसो पूत जेजून येवे हाच्या आवयक आनी बापायक आमी वळखणाव गाय कितें. बाबा भयणी पळय, संवसारी जिविताचे दृश्टीन पळोवचें म्हळ्यार अशेंच. देवान आपल्या पुताक ह्या संवसारांत जिवीत दिवच्याक धाडला आनी आमी ताका मनशापणाच्या दृश्टेन आमी पळयता तेन्ना आमकां जिवीत मेळना, जिवीत मेळना. त्या देखून बाबा भयणी, केदना तूं बावार्थान कुर्साचेर दिश्ट घालताय ह्या संवसारांत. तुज्या चिंतपान न्हय. आयचे आत्ताचे आयकल्ल्या वचपांत सां पावल म्हणटा, त्या खोरींत घरांनी ह्या जुदेवांनी ग्रेकांनी जाणवाय सगळें म्हूण चिंतलें, संवसारी बुद्दूंत काय सगळें म्हूण चिंतलें, आनी वो खुरीस पिशेपण म्हूण चिंतलें. पूण देवान कितें केलें? वो खुरीस एक जाणवाय जावन बदलिलो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. ते देखून बाबा भयणी, तो उबो कुडको गुर्त जावन आसा देवान मनशाक बाचाव करूंक ह्या संवसारांत आयिल्ल्याचो. हांव चिंता पुरबायचो अर्थ समजलो तुमकां. उब्या कुडकी आसो डावनवर्ड. देव मनशां बाचाव करूंक ह्या संवसारांत आयलो. आतां सेकेंड अपवर्ड. दोन कुशी आसात. डावनवर्ड आसलें, आतां अपवर्ड. कुर्सा मारी पाद देव मनशाक कितें करता? देवाचें उतर आमी कांतार आयकला. एक भोवशा ये म्हज्या सांगाता बापाच्या घरा, बापाच्या घरा, बापाच्या घरा. ये म्हज्या सांगाता
बापाचा घरा थैसर आसा व्हड संतोष तू काय आपयला माकाय आपयला बापाचा घरा बापाचा घरा तू काय आपयला माकाय आपयला बापाचा घरा बाबा भयणी पळया कितले आपूर बायचे कांतार वेर आर वी गोईंग देव आमचे मदे आयलो कित्याक म्हाका थंयसर आपोवन वरच्याक काल उलयताना काल एकलेन म्हाका फोन केले आनी फोनार म्हणूंक लागली फादर हांव आदिल्लें ही गजिल्लें काम आसलें बिजी हांव फादर आज येवंक जायना हांव पाले येता म्हाका सयऱ्यान कोण आयल्या आनी म्हळें फादर म्हजी भयण आयल्या कितें भुरग्यां आयल्या फादर भुरग्यां रजेर आपोवन उरता म्हणून म्हजी भयण आयला देव आयला आपोवन उरोंक आमकां ह्या संवसारांत आमकां आमच्या घरा आपोवन उरोंक आपयलां आमचो देव आयला त्या देखून डावनवर्ड जाल्या आतां अपवर्ड जुवां सोबांजेल अध्याय एक वाक्य 50 आनी एक जॉन 151 देवाचें उतर कितें सांगता आयकुया जॉन 151 51 वाक्य आनी उपरांत तो म्हणालो सतस हांव तुमकां सांगता जॉन पयलो अध्याय जुवांचो वांजेल अध्याय 1 पळय न्हय ओके ओके येस करेक्ट ओके ओके आनी उपरांत तो म्हणालो सतस हांव तुमकां सांगता सर्ग उक्तो जाल्लो सर्ग उक्तो जाल्लो आनी मनशा पुताचेर देवाचे दूत सडलेले देवलेले तुम्ही देखतेल्या देवाचे दूत सडलेले आणि देऊन तेले तुम्ही देखतेल्या प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया बाबा बुईनो देवाची मांडावळ कितली आपुरबाय पळया हर एकल्या मनशाक ह्या संवसारांत देवान आपुरबायन ह्या संवसारांत देव आमच्या मदे आयला मात्र न्हय त्या सर्गी आमी सोडून सगळो खुरीस म्हणली एक निसण आमकां दिल्या प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया त्या आपुरबाच्या निस्नेर हांवें आनी तुवें हरिकल्यान सोडोंक आनी देवोंक सोडोंक आनी देवोंक देवान आपुरबायचो एक अवकाश आमकां करून दिला ह्या खातीर खुरीस जावन आसा ह्या सर्गार वसोंक देवान म्हाका दिली आपुरबायची निसण उत्पत्ती ग्रंथ अध्याय 20:8 उत्पत्ती ग्रंथ अध्याय 20:8 वाक्य दातावन 12 आमी ऐकुया जेनेसिस 28:10-12 जाकोब बेरशेबातावन भायर सरलो आनी हारणा गेलो एका पवित्र जाग्याक तो पावताना दीस अस्तमलो देखून रात सोरंग तो थंय रावलो जाकोब आपल्या पुता ताणें सो आपलें ती मोस्कन ताणें ब्लेसींग हाडून गेलें बापल्या जाकोबाचें बेसांव आपल्या इजाकाचें आनी तो आतां धांवलो पूण थंयसर गेलो आनी थंय रेस्ट काडताना ताका राती सोपान पडलें कितें जालें पळया त्या जाग्याच्या फातरा मदलो एक फातर ताणें घेतलो आनी तो मात्या पोंदा दवरून त्या जाग्यार तो न्हिदलो तेन्ना ताका एक सोपान पडलें एक निसण ताणें पळयली भुमीचेर उबी आसलेली ती निसण सर्गाक तेंकताली भुमीचेर आसली ती निसण उबी आसली खंय तेंकताली सर्गाक तेंकताली प्रेज द लॉर्ड देवदूत तिचेर सडतले आनी देंवताले बाबा भयणी तुका आनी म्हाका ह्या संवसारांत देवान आपल्या सारक्याचे केल्यात आनी आमचे जीवन ह्या संवसारांत जावन आमी सर्गी वेताना देवदूताच्या रुपार आमी वेतले हांव आनी ह्या संवसारांत आमकां सोडूंक आनी देवांक देवान
ये पावो के लिए निसंती जाऊन आसा या संसारांत तिंकलो कुरीस देवासो सर्गी वसोन तो आपोडता आनी या कुर्सा मारी पात मुझी आनी तुझी बचावी जाता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. कितली अपुर्बेची गूंड समजनी पळया बाबा भईनी एक कुरीस एक नालिसाय म्हणून चिंतलेली लोकान पूण देवान जाणवायन ती बदलेली मनशाच्या बचावेच्या हातेर केलें ताणें देवान. किदी वर्ती ग्रेस्त काय त्या कुर्साची. आनी परत मुकलें वाक्य जुवांसो वांजेल 14 जॉन 14:1-5. तुम्ही कळवळची न्हय, कळवळचे न्हय, कोण रडचे नका, कंद करचे नका. कित्याक देवाचेर विश्वास दवरा, देवाचेर विश्वास दवरा, म्हजेरी विश्वास दवरा. म्हज्या बापाच्या घरांत जायती कुडां आसात, म्हज्या बापाच्या घरांत जायती कुडां आसात. टेन्शन करनाका तुमी, हांगासर कुडां ना जाल्यार आसलीं कुडां पावना जाल्यार या संवसारांत तुमकां कंद जाता जाल्यार म्हातारीं जाता आसतना आमची भुरगीं काय आमकां भायर घालतात म्हणजे तुमी कोणें टेन्शन करचें नाका. कित्याक ह्या संवसारांत आमकां कोणाक रावंक ना. हीं पुरा कुडान टेम्पररी हॉटलांत वसून रावल्ले बरी, हॉटलांत बडे दिवन फाल्यां चॅक इन आनी चॅक आवट करचें पडटा. भोवशे आमचो एक चॅक आवट करचो दीस येतना हें पुरा हांवें केल्लें, हांवें सोडून वचो जेणे की कंद करिनाकात. देवान तुवें कितलें बांदिल्लें रूम हांगासर भोवशा घरान तुजें म्हूण आसा तें बेडरूम कांय 12x12 या 15x15 या सद्दां म्हळ्यार 15x20 आसतलें ताचें वयर तें आसचें ना. तुजें बेडरूम तितलें तुज्या बेडरुमाची सद्दां म्हळ्यार व्हडली भोवशी हांव चिंता सायज. तुवें कंद करची नाका, हें बेडरूम हांवें सोडिचें की हांवें वंस करचें खंय येचें आनी मुखार तूं कंद करिनाका. जेजू म्हणटा म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात, व्हडलीं ल्हान न्हय, विस्तार थंय स्क्वेर फीट लेक ना, व्हडली कुडां हांवें तुमकां तयार केल्यान. कितें म्हणटा म्हाका मुखार नातली जाल्यार तुमकां हांव पयलेंच सांगतो हांगासर गुड जी शुभ वार्ता पासार करतो ना. हांव तुमकां ह्या संवसारांत येवन म्हजो पाटलो करा म्हणटो ना, तुमचो कुरीस काणयेन म्हजे सो हे या म्हणटो ना, हें पूण हांव तुमकां सांगतो ना. ह्या संवसारांत हांव बचाव करूंक गेला, जिवीत हुंडो हांव बरो गोवडी हांव सत जिवीत म्हूण तुमकां सांगतो ना. कित्याक हें सांगची गर्द ना तेली, हें सांगता जाल्यार कित्या खातीर हांव बाबा भयणी पुता दुवे. कित्याक हांवें तुका थंयसर जागो तयार केला. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मुंदरून हांव आतां वसोन तुमकां एक जागो तयार करता, हांव आतां वसोन तुमकां एक जागो तयार करता. आनी जेजू गेला, जेजू गेला आमकां जागो तयार करूंक. हे दोळसू टेन्शन ना, आनी वचून पावचें केदळा म्हूण कोणें कंद करची गरज ना. तो हे दोळसू थंय पावला, बापाच्या घरांत आसा, बापाच्या संगात आसा. थंयसर तुका ताणें ऑलरेडी जागो बुकींग करणी जाला, 100% थंय जाला, गॅरंटी तुका सकट आसा, कांय तोंद्रे ना तुवें. काली तें वसोन तें तुजें कन घेवचें मात्र बाबा भयणी तुजें, इतलें मात तुज्या हातान सोडलां. मुखार सांगता जेजू, हांव वसोन तुमकां एक जागो तयार करतास, हांव आसतलो थंय तुमी आसच्या, हांव आसतलो थंय तुमी येवच्या खातीर, हांव पाटी येवन पाटी येतलो आनी तुमकां म्हजे सोवे आपोवन व्हरतलो, तुमकां म्हजे सोवे आपोवन व्हरतलो, कंपनी दितलो तुमकां, व्हडले खारार व्हडले तुका पळया हांव फोन व्हरता VIP तो बाबा भयणी. केदी उडली, केदी उडली ही ग्रेस्त काय म्हजी आनी तुजी आत्मीक ग्रेस्त काय. हांव येतलो तुमकां जागो तयार करतलो मात न्ही, आनी तुमकां खंय तें न हे लॅटर धरतलो देखून एड्रेस काडून सोदून या म्हजे रूम खंय हांगा गे हें गे म्हजे रूम हें गे म्हजे रूम खंयच्यान वचजे तें परत नाका, तें परत ना तुमकां. हांव येतलो आनी तुमकां पाटी येतलो, तुमकां आपोवन उरतलो, म्हजे सवें कंपनी एस्कॉर्टिंग. कोण एस्कॉर्टिंग करता, कोण एस्कॉर्टिंग करता, जेजू. जेजू संवसारांत आमकां कोणी एस्कॉर्टिंग करता गे पळया, कोणी एस्कॉर्टिंग केल्लें आसा गे आमकां ह्या संवसारांत, कोणीय ना. पूण देव आमकां जेजू क्रिस्त एस्कॉर्टिंग करता, हाचे वरतें भाग आसा गे आमकां संवसारांत. बाबा भयणी पळया आमकां थंयसर वसूंक जेजून नेमलां,
एस्कॉर्टिंग आमचे जीज सोवे देखो न्हू तुझ्या मरणाची घडी येत आसतना लास्ट घडी येत आसतना त्या घडये बाबा भयणी तुवें टेंशन करची गरज ना एकल्याने चिंगी म्हणून एकल्याने चिंग गरज तुवें भिवची गरज ना जेजू तुजे संगत आसा अरे एकल्याक आमकां सोम्याच्या संगातपणांत आसा हांव देवाच्या हाजीरपणांत आसा हांव देवाचें रक्षण आमकां आसा अरे एका मिनटां मिनटां देवाचें संगतपण आमकां आसा आनी हें आमचें वर्तें बाग तें देखून आमकां थंयसर वचोंक आसा त्या बापाच्या घरा येत आसतना जेजू आमकां ह्या संवसारांत आपोवन व्हरतलो एब्रावां बरयल्लें पत्र अध्याय वाक्य 5:7-10 जेजू ह्या संवसारी आसतना आपणाक मरणांतलो वाटोवंक सकतेल्या लागी भोब घालन आनी दुखां गळोवन प्रार्थना आनी विनंत्यो करूंक लागलो ह्या संवसारांत तो विनंत्यो करूंक लागलो कितें ताच्या माणकुल्या खालपणा खातीर देवान ताची मागणी आयकली देवान तशी मागणी आयकली जेजू क्रिस्ताच्या कालपणा खातीर ताणें ह्या संवसारांत आविसली वाट ल्हानपणाची सेवेची अती खलती वाट ताणें विसून काडली आमी गायता रोमाच्या आयतारा क्रिस्त आमचे पासो मरण पर्या कुर्साचे मरण पर्या घालतो जालो त्या पासो देवांताक अती उबारला आनी दिला ताका तेना सदनावाप्रा वोरते बाबी निणो कित्या पुरबायचे कंदार सोम्याचे खालतेपण कुरीस लन्विकाय फिलिपिकारां बरयला पत्रांत सांग पावल सांगता तें कुर्साच्या मरणा पर्यंत तो कालतो जालो वडपण ना ताका ह्या संवसारांत देवाच्या पुता जेजू क्रिस्तान वडपण चिंतलें ना वडपण आमी ह्या संवसारांत चिंतचें हांगासर मात्र देव कालत्यांची मागणी आयकता आपल्या कालपणांत ताणें श्रेश्ठ यासक जावन केल्लें हर एक मागणें देवाक मान बरें तें देखून ह्या संवसारी भाव भयणीनो कुर्साचो उबो करतो ह्या संवसारांत कित्याक आमी हरियेकल्याची आमची मागणी देवान वयर उबारच्या खातीर प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया देखून कुर्साचो उबो गुरुत्व आमकां दाखोवन दिता म्हज्या आनी तुजें हरियेकल्याचें मागणें ह्या संवसारांत कोणाचें मागणें व्यर्थ जायना देखून चिंती नाका तूं कोणी आम देवा देव आमचें मागणें आयकना मुखार कितें म्हणटा देवाचें उतर आयकय आमी त्या शिवाय तो देवाचो पूत तरी आपलें सोंसलेल्या कश्टा वरवीं विधेयपण कितें तो शिकलो आपल्या कश्टा वरवीं विधेयपण शिकलो देवाक बापा म्हजी खुशी न्ही तुजी खुशी का त्या मळ्यांत मागतना तो म्हणलो बापा म्हजी खुशी न्ही विधेयपण ताणें आपूण म्हाका आपली खुशी ताणें दाखयली ना सगळें बापा म्हजोत म्हूण तुज्या हातान समर्पितां कुर्सातां म्हणी वतां विधेयपण कुरिस्तांनी सुकोन काण गेलो ना आमकां कुरिस्त काणयो कश्ट जातात आमकां विधेय जावं नाका देवाच्या खुशये कालती मान घालूंक आमकां नाका कश्ट जातात पूण जेजू क्रिस्त श्रेश्ठ याजक देवाचो पूत विधेय जालो मुखार आनी संपूर्णकायेच्या शिकाराक ताका उबारतास ताचे उतर पालतेल्या समेस्तांक सस्नाच्या तारणाचे कारण तो जालो सस्नाच्या तारणाचे कारण तो जालो प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 या संसारांत येलो जेजू बाबा भयणी तुका आनी म्हाका तुजी आनी म्हजी मागणी तो बापा लागीं उबारता तुका आनी म्हाका बापा ती उबारता आमचे खातीर प्रार्थन करता ह्या खातीर कुरीस जावन आसा गुरतो हरियेकची मागणी ह्या संवसारांत म्हजी मागणी म्हजे कश्ट म्हजे कंत म्हजे बेजाराई म्हजे दूख म्हजे टेन्शन म्हजे समस्ये हे सगळे बाबा भयणी ते व्यर्थ जाता म्हूण चिंतचे नाका आमी कोणेय आमकां थोडी फुटी निराशा जाता जावं पुरो थोडी फुटी मागणें कर आमकां पुरो जाता वय
आमकां थोडी पटी कश्ट जाता. आमचें मागणें देव आयकना कोण ना. कितलें मागलें मागलें मेळना. थंय कितल्या रेतेरांक गेलो कांय जावना. वय भाव बीन कांय जायना. तुज्या आनी म्हज्या दोळ्यांक कांय जायना. पूण देवाक आमी विधेय जावंक जाता. देवाची खुशी कितें आसा तशेंच जाचे विद्या खुशे विरोध जायना. ह्या वेळार हांवें आनी तुवें म्हणयत जाल्लें एकत बापा म्हजी खुशी न्ही तुजी खुशी. कित्याक जेजू क्रिस्तान तें केलें आनी ह्या खातीर तुजी मागणी तूं थंय उबारता. तुजे मागणें रे कितें पावता. एक दीस न्हय तर आनी एक दीस ह्या मागण्याचो फळ तुका मेळटा. मुखलें वाक्य आमी पळयता. रोमा घरा बरयल्लें पवित्र अध्याय वाक्य 5:18-19 रोमन्स 5:18-19 रोमाघरां बरयल्लें पत्र अध्याय 5:18 आयकोया आमी. पूण आमी पत्की आसल्या तेन्ना 18-19 तर जशें एक मनशाच्या पत्का वरवे सगळ्या मनशा कुळाक ख्यास्तीचें फरमान फावो. एका मनशाच्या पातका वरवी बाबा भयणीनो पळया संवसारान मरण आयलें. आमकां उत्पत्ती ग्रंथान कितें जालें उडोवन तुमकां सांगलें. कितें कोत्ता एका मनशान आदावन कितें केलें. आमकां काल हाडलें गिफ्ट हाडलें ताणें. आमकां कळ्ळें गिफ्ट हाडलें ताणें. आमकां कळ्ळें गिफ्ट मरण डॅथ आदावन हाडलें. गिफ्ट जावन आसा पयल्या मनशान आदावन बीन आमकां मरण हाडलें. देवान कितें केलें आपल्या पुताक दंड ह्या संवसारांत आमकां कितें केलें आनी एक गिफ्ट हाडलें. कसलें तें जिवीत सोडवण. आनी त्या देखून मुखार मुखार सुनू. तशें अनेक मनशाच्या नितीच्या करणे वरवीं सगळ्या मनशा कुळाक सुटका आनी जिवीत लाभता. जेजूच्या करणे वरवीं बाबा भयणी संवसारांत जेजून कुर्साचे मरण विसरले वरवीं त्या कुर्सा वरवीं मनशाक जिवीत आयले. आनी हर एकल्या मनशाक आमकां जिवीताक पावोंक ताणें वाट करून दिली. त्या देखून कुरीस जावन आसा आमकां जिविताक बेची निसण. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. आतां आडवो कुडको वर्टिकल जालें. आतां पॅरेलल आडवो कुडको तो खंयच्या खुशीक दाखयता बोट. आं संवसाराच्या खुशीक तुज्या भोंवतणी आसलेच्या खुशीक तो वयर दाखयना सकयल हे दाखयना. तूं पोंडाक वेताय म्हणना सर्गाक वेताय म्हणना. आनी एक आसा तुका सगळ्यान खाली एक कसो न्हय चार कुशी न्ही तुज्या संवसारांत. बाबा भयणी एक सुरो जीव ना ह्या संवसारांत. तूं एक जीव सदाशिव न्हय संवसारांत. ह्या संवसारांत तुजे भोंवतणी आसात तुजे भाऊ तुजे भयणी कश्टांची संत संतोश भोगची भेदारांतची सुख भोगची हर एक तरेचे मनशां आसात. तांचे मदीं तूं जियेताय. हो संवसार विशाल आसा. त्या देखून हांगासर तुका आनी एक मिसांव आसा जेजून कुर्सार मेल्ल्यासो आनी आडवो कुडको देवान दिल्लें जिवीत वांटून घेवचें. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 म्हाका एक पोर एकलो पदराप म्हजो सांगाती पदराप येताना एक काल पुटली काण घेवन आयलो. फादर काल हाडला तुमी म्हळें हांवें. फादर तुमकां आयलें शिकाराचें मांस हाडलां म्हणा लागलो. ओ शिकाराचें मांस की म्हळें. फादर तुमकां दोर लागिना की छे म्हाका आसा तुका हांवें देखून मांवें बी एकल्यान तिका उंची तुका देखून म्हज्या थोड्या पादराबांक सांगा ती पादराबांक गेले दोगां तेकांक हांवें अशें वांटलो वांटलें म्हणा लागलो वांटून काण गेलें म्हणा लागलो. आमकां मुस्तुकावंक जाताय. आमकां मुस्तुकावंक जाताय. आमच्या पोटाची सायज कितली आं घेण उद्दा बट्टेगागे काले घेण उद्दा होट्टेगागे चोट उद्दा बट्टेगागे म्हणटा हांव घेण उद्दा म्हणटा हांव. एका घेण मात आमचें पोट कितलें परात. आमच्या घरांत मस्तारले आमकां हांव पोरू बंदराक गेल्लो पोरू बरी व्हडली व्हडली मास्तारले शेवटे आहले बरें म्हाका शेवटे म्हणले बारे मोग वचून बरें शेवटे आणलो शेवटे आहले म्हणून पुरा शेवटे हांवें एकल्यान खावंक जाता ते जायना ते सगळें एकामेकाक वांटून काणगेचे
भावो विनून देवान आमकां दिल्लें जिवीत आमी सड आमी आमकां आमी ह्या संवसारांत आसचें आमकां आमचे खातीर न्ही आमी हेरां खातीर आसा म्हळ्यार आमी उडास दवरिचें. हांगासर आसात तुमी गहू बायलां थोडी ओट्टूक बसल्यात, तुमकां पती पतीन म्हणटात घाल्याक पतीन नातल्या कोणी पती म्हणटा ते पती ना जाल्यार पतीन म्हणटा ते भुरग्यां नातल्या कोणी आवय म्हणटा ते ना आवय आसा देखून न्ही भुरगीं म्हणची भाव बी न्हू पळया चिंत्या आमी कोण बरें कर धर तर ह्या संवसारांत हांव हांव म्हजें म्हजें म्हूण हांव चिंतून बसल्यार थंय जिवीत म्हणटा ते तुजें जिवीत वांटून काण घेजे पती जाल्ल्यान ते पतीन सांगता जिवीत वांटून काण घेजे पतीन जाल्ल्यान ते पती सांगता जिवीत वांटून काण घेजे आवय बापाय आनी तुमी भुरग्यांक सांगता जिवीत वांटून काण घे भुरग्यांनी आवय बापाय सांगता तुका भाव आसा भयण आसा धट्टो बाय म्हणून म्हणटाय जाल्यार धट्टो आनी बाय म्हणल्यार तुजें जिवीत वांटून काण घेजे ताजे कडा हरेकलेचे करता पावचे ह्या संवसारांत आमकां जेजू क्रिस्त आमकां ह्या संवसारांत आयल्लो कित्याक म्हळ्यार आमी एकल्या दोगांनी आमी सगळीं ह्या संवसारांत आयल्लीं ताजे ती एक कोटचे आमी सगळीं भाव आनी भयणी आमी सगळीं भाव आनी भयणी ह्या संवसारांत तर आशिल्ल्या जितली जाणां आयल्यात रक्ताची भाव भयणी न्हय जावं पुरो आमी एल सालवाडोरान ते बिस्पा आसुल्लो खंय बिस्पाडे एक दीस एकलो म्हणालो खंय फोन कर न बिसायबान फोन केलें खंय ताका म्हणालो खंय आळे सायबा तूं ह्या कंपनींत म्हजो एकलो मनीस आसा धाडटा हांव तुका म्हजो एकलो भाव आसा त्या भावाक तुवें काम दिजें म्हणलें खंय आर्च बिस्वान फोन केलें खंय बारीक उशाक आर्च बिस्वाक आर्च बिस्वान म्हाका फोन केला ताच्या भावाक काम दिजें म्हूण खंडीत हांव दिता म्हणून आनी धाडलो खंय वो येता ना भाव गेलो खंय वो बरी सिंपल दिसता कांय येना हाका दूब आवजलो आनी आर्च बिस्पा फोन केलें खंय तक्षणा बिस्प सायबानो ये तुमचो भाव हांगा आयलो तो तुमच्या भाव तुमचे बरी दिसना म्हाका बरें सिंपल बरें हाचे बरें आयला सड्डे शिकोंक आनी कांय ना ताका तुमचो भाव वय गे न्ही तो वय म्हजो सुभाव आमी हांव हांव आनी तो जितूगी आमी क्रिस्तांव तो जेजूच्या रगांत वेतात आनी हांवूय तर जेजूच्या रगांत मास भितात आनी आमी जेजूच्या रगतान आनी वांटेली जाल्या आमी सगळ्यांनी सेवचें जेजूचें तर रगत देखून आमी आमचे देशाचें वाळचें रगत एकत्र न्हय देखून तें तुमचो भाव भाव भयणी आमी सगळे संवसारांतांतले आमी सगळे जेजू क्रिस्त एक उडयले आमी भाव भयणी उडात दवरया आमचें थंय वाळचें रगत आनी आमी खंयचे जेजूचें मास एकत इंगड इगड न्ही पिंटांक गेल्यांक एक कुमगार सोदां गेल्याक एक कुमगार आनी रेबेलांक गेल्यार कुमगार सिकेरी गेल्यांक एक कुमगार इंगड इंगड नांत सगळ्यांक एकत कुमगार जेजूत तो तोच जेजू तेंच जेजूचें मास आनी जेजूचें रगत सिकेरी गेले देंवता सोदां गेले देंवता पिंतां गेले देंवतात आनी उरले परस देंवतात भाव भयणी सगळ्यांक एकत जेजूचें मास आनी रगत आमकां विंगड विंगड करूंक ना सांबावलो म्हणटा क्रिस्ताच्या कुडींत आमी सगळे एकवटले हांव ते देखून जेजूच्या खुर्सा मारे पात आमी सगळे एकवटले हांव माथे वसो वांजेल अध्याय चार लोक आमी वय चार माथे वसो वांजेल अध्याय चार 20-23 आणि लोकां मधली सर्व तरची पीडा गुण करीत पीडा गुण करीत गेलो अख्ख्या गलिल्यांतल्यान भोवलो अख्ख्या गलिल्यान गेलो सगळ्यांनी गेलो ताका लिमीट करू ना म्हज्या कुटुंबाची कफर ना म्हणतात म्हज्या कुटुंबाची नदरेंत आसात म्हण रावना सगळ्यांनी गेलो तो ऑल डायरेक्शन्स जेजूच्या दिश्टीन सकाळी एकच सगळो संसार ताची भाव आनी भयणी देवाची ह्या खातीर ह्या संवसारांत आयिल्लो तो ह्या संवसारांत तोड्यांक तांकां आनी हांकां मात न्ही जुद्यांवांक आनी आनी कोण काफार नांव करा ना जेजूचें मिसांव सकळांक सकळांक बरी खबर परगडली सकळांक देवाचें उतर परगडलें सकळां बरें करीत गेलो सकळांची पिडा गूण केली हर एकल्याक तो पावलो हे जेजूचें मिसांव भाव भयणी तर जेजूचें मिसांव इतलें जाल्यार हांव आनी तुमी कोण हांव आनी तुमी कोण त्या खुर्सांत एकवटली न्ही गे आमी भाव भयणी आमकां क्रिस्तांव म्हणटा तर आमी जेजू ते एकवटल्या देखून न्ही गे आमी क्रिस्तांवां तर ही कोण
संवसारांत आसतली म्हजी भाव भयणी नेंगी. ह्या भाव भयणी ती म्हाका कर्तव्य नांगी. ह्या भाव भयणी ते म्हाका मिसाव नांगी. तांकां बरें करचें म्हणजे कर्तव्य नेंगी. तांची दुकां बसचें म्हणजे कर्तव्य नेंगी. तांच्या रड्ड्यार उदारांत बुजोवचें म्हणजे कर्तव्य नेंगी. तांच्या पोटाची भुगतां भोवचें म्हणजे कर्तव्य नेंगी. हे म्हजे मिसाव, हे म्हजे मिसाव जेजून तें केल्लें. लुका सोवांजेल अध्याय 4:18 कितें सांगता पळया. जेजूच सांगता कित्या खातीर जेजू केलो, कित्या खातीर ताणें सगळां बरें करीत केलो तसो जाप दिता. आयकय आमी, देवाचो प्रेरक आत्मो म्हजेर आसा. देवाचो प्रेरक आत्मो म्हजेर आसा म्हणटा जेजू. कित्याक दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक ताणें म्हाका अभिशेक केला. दुर्बळ्यांक बरी खबर करून परगट करून ताणें म्हाका अभिशेक. आय हॅव बीन अनॉइंटेड टू प्रोक्लेम द गुड न्यूज. दॅट्स माय मिशन. हे म्हजे मिसांव. देवान म्हाका अभिशिक्त केला म्हज्या बापान. ह्या खातीर हांव ह्या संवसारांत येयलां. कितें म्हजे मिसांव मुंदरून. बंदेंत असलेल्यांक सुटका. बंदेंत असल्यांक सुटका. ते सोरू, ते लुटकार बंदेंत आसात ते, तांकां सुटका. पदकाच्या बंदनेंत आसात, वायट सवयेच्या बंदनेंत आसात, कामातुऱ्याच्या बंदनेंत आसात, वायट संवसाराच्या भोवश्या बुलोवणीच्या बंदणे आसात. तांकां सुटका दिवं. मागीर कुरुड्यांक दिश्ट, दनसतेल्यांक सौकासाय बसावंक, आनी सर्वेस्परान दया माया दाखोवचे वरस पासारूंक म्हूण ताणें म्हाका. कुरुड्यांक दिश्ट, दनसतेल्यांक सौकासाय आनी बरी खबर पासारूंक ताणें म्हाका धाडला. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. बाबो भिनेनो हे म्हजे मिसांव. ताणें म्हाका अभिशिक्त केला. तूं आनी हांव, तूं आनी हांव, आमी अभिशिक. वी आर अनॉइंटेड. उडास दवरी आमी अभिशिकताव. आनी तुमी, तुका आनी म्हाका अभिशिक्त केला. पवित्र स्नानंत तुका अनॉइंट केला. ताणें म्हाका अभिशेक केला. उडास तर बाबा बिनी तुज्या पवित्र स्नान. यू आर ए क्रिश्चन, अनॉइंटेड क्रिश्चन. अभिशिक्त क्रिस्तांव तूं. यू आर अनॉइंटेड बाय द होली स्पिरिट. पवित्रात्म्यान तुका अभिशिक्त केला. जेजूक मात न्ही पवित्रात्मो दिलो, तुकाय दिला. उडास दवर. क्रिस्माच्या सक्रमेंतान दिला. तुज्या मागण्याच्या रुपार हर एक पोटी तूं पवित्रात्म्याक मागताना तुका बाप पवित्रात्म्याचे अभिशिक्त म्हणून लाभता. उडास दवर. यू आर अनॉइंटेड. अभिशिक्त क्रिस्तांव तूं. आनी तुजे अभिशिक्ताचें काम कितें? तुज्या पेल्याच्या गरजांक पावचें. तूं बरी खबर. काल आमी आमकां रोजाय कथेद्रालांत मीस आशिल्लें याजकांक आनी लोकांक तेलां पवित्र करचें. तुमचे पैकी तोडीपणी थंय आसल्यार जावं पुरो. बिसाय आपल्या शर्मांव तापुरबायन म्हणे गवळी बापांनी बारी बरो शर्मांव दिल्लो काल. आनी त्या शर्मांवांत गवळी बापांनी म्हणे याजक म्हळ्यार कोण? द प्रिस्ट इज अ गूड न्यूज. जेन्ना एक याजक गरजेवंतांक पावता, जेन्ना एक याजक दुर्बळ्यांची ताच्या गरजां पावता, येदना एक याजक लोकांच्या भूश सेवा करता आनी एकल्याची दुकां पुसता, खंती दुकान वांटेली जाता. एक याजक लोकां मदे बसोवन तांच्या एक क्रिस्ताचे रूप जाता. तेन्ना एक याजक प्रिस्ट इज अ गूड न्यूज. एक बरी खबर. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. गवळी बापांनी म्हणली उतरां बाबा भयणी आज हे तुका आनी म्हाका लगती जाता. तूं एक अनॉइंटेड अभिशिक्त क्रिस्तांव. पवित्रात्म्या तो अभिशिक्त जालाय, अनॉइंटेड वन. आनी तूं एक बरी खबर, तूं एक बरी खबर. ह्या खातीर कुर्साचो आडवो कुडको तुका स्वस्त सांगता. ह्या संवसारांत जेजू क्रिस्त बरी खबर जावन आयलो. तूं एक बरी खबर. तुज्या शेजारांत, तुज्या घरांत, तुजे भोंवतणी
तूं हेरांक पावताय, हेरांक समजोवन काण घेताय, हेरांक धैर्य दिताय, हेरांक कुमो करताय, हेरांक तांच्या कश्ट दुखांनी सांगातपण दिताय, हेरांचो बरो ववन काण घेताय, ताका कुमो करताय, हेरांच्या काळजाचे गाय थांबयताय, तूं बरी कबार ह्या संवसारांत. ह्या रिती रेखा आयल्यार तूं निजाके तो प्रतिफळ मेळटा तुका. भाव भिनण ह्या खातीर आमी आज हांगासर मागण्याक आयले, हांव कित्या खातीर बरी कबार जावच्या खातीर. एवरी वन ऑफ यू हर एकलीन तुमी बरी कबार जायसे, पाड कबार जावं नजो, पाड कबार जावं नजो. ह्या खातीर जेजू क्रिस्तान आपणाकच आमचे लागीं वांटून घेतलो, आनी त्या देखून आमी बरी कबार जावया. भाव भिनणो माते हो सुवांजेल म्हणटा, तुमी जावन आसात पृथ्वीचे मीठ आनी उजवाड. आनी त्या देखून हांव मुकल्या, आमचो टायम जालो, मुखार हांव मुंदर सिता मिसाच्या वेळार. बाबू भिनणो आमी कशे सोम्याची बरी कबार जावया. कुर्सासो उबो आनी आडवो दोन गुर्तो आमी आज भर त्या पुरब्यान समजून घेतले. उडास दवरया, उबो गुर्तो आमकां परत उडास करता. देव आमचे मोदें आयला, गॉड हॅज कम अमिस्ट अस. आमचे सांगता देव आसा आमकां बचाव करचे खातीर, सोडवण दिवच्या खातीर. उडास दवरया, संतोश पावया. डोंट बिकम लॅमेंटींग क्रिश्चन. आमी दुखी दुखी दुखेस्त क्रिस्तांव जावचे नाका. कित्याक आमचे मदें कोण आसा, आमचे मदें कोण आसा, देव आसा. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आनी त्या देखून तो देव आसतना आमकां त्या देवा संगी वचोंक आसा, देवाच्या संगतपणांत आमकां थंय ताणें जागो तयार केला. देखून आमी कोणी कंत टेन्शन करचें नाका. देखून त्या उब्या गुर्ता मारीपात कुर्साच्या जिवीत जोडया. ह्या संवसारांत देवाक स्विकार करया, जिवीत जोडया आनी जिवीत वांटून घेवया. जिवीत आमी वांटून घेवया एकामेका लागीं. हेंच आयच्या जेजू क्रिस्ताच्या कुर्साचें बोळ. दीस इज द पावरफूल क्रॉस. सोम्यासो बळवंत खुरीस. ह्या संवसारांत वायट आनी खोटेपणाच्या शक्तीचेर जैत व्हेल्लो बळवंत खुरीस जावन आसा हो मनशांक आनी देवाक सांगता एकवटायल्लो आनी आमकां मरणाचे जैत व्हरून जिवीत दिल्लो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, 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 हालेलुया.